भोवमुगाळा सुरेस्परा बापा तुका एकल्याकच फावो मान महिमा पदवी आनी राजवडकी ससनाच्या ससनाक भोव प्रत्येक जावन ह्या घडये तुका वर्गां दिता तुवें दिल्ल्या दिसा पासत जिविता पासत आमकां दिल्ल्या हर एका देण्या आनी आशिर्वादां पासत हर एक उत्तम फळां पासत सर्व बऱ्या गुणां पासत आनी आज हांगासर येवंक तुवें ही बरी भलायकी फावो केल्ल्या पासत तुका अर्घ आनी होगळाप दिता तशेंच भोवमुगाळा बापा ह्या भोव पवित्र घडये आमकांच आमी आनी हो जागो देवाच्या उतार वाचच्या ह्या भयणीक आनी आयकोनच्या आम्हा सर्वांक तुज्या पांयां तळा समर्पण दिता आनी तुजे लागीं मागता भोवमुगाळा बापा तुवें तुज्या प्रवाद्यांक आपोस्तालांक शिसांक धर्मदूतांक आनी 22-70 जाणांक दिल्ली तिस्स पदवी बोळ आनी सकत ह्या संवसारांतल्या हर एका वायट आनी खोट्या सत्यांचेर खोट्या मनशांचेर दुस्मानाचेर आमी जैत व्हरची कुडींतल्या हर एका अस्कतक्यांचेर वडण्यांचेर ह्या पिडाशिडांचेर आमी जैत व्हरची तुज्या उतरा मुखांतर हर एका पिडेस्तांकी गुण करची समजणी जाणवाय आनी गिन्यान संपूर्ण तुज्या धर्मशास्त्राची आनी तुज्या पवित्र आत्म्याचो आदार कृपा बोळ आनी सांगात सकत ती देणी आमकां समेस्तांकी दिवन आमी सगळ्यांनी धैर्यान बोळान सक्त्यान कुरपेन आनी उर्बेन भरोवन ही सुवार्ता आमी प्रगट करूंक देवा तुजी हर एक उतरां हर एक पवित्र उतरां आत्मीक सतां दैवीक सतां आमी जाणा जावन उपरांत तुज्या भुरग्यांक तुज्या भक्तांक ह्या पवित्र परजांक आमी कळीत करच्या पासत तूं आमची काकुळट कर तशेंच भोवमुगाळा बापा तुज्या सर्गार्थांव धाडतो सहाय्यक तो मजतदार तो पवित्र आत्मो पेंतेकोस्ताच्या दिसांक वारमरेचेर आनी आपोस्तालांचेर उज्याच्या जिबा रुपार देवन आयिल्लो तस्सो पवित्र आत्मो ह्या भोव पवित्र घडये म्हजेर आनी हांगासर जमा आसलेल्या हर एका भाव भयणी भुरग्यांचेर समजणेचो आत्मो जाणवायेचो आत्मो गिन्यानाचो आत्मो बुद्धीचो आत्मो पदवेचो आत्मो सक्तेचो आत्मो शाणेपणाचो आत्मो देवा तुज्या मोगाचो आनी भिरांतीचो आत्मो सताचो नितीचो आनी प्रामाणीकपणाचो आत्मो आमकां संपूर्ण सता करून पावोवचो सत शिकोवचो सत जाणा करचो तो पवित्र आत्मो तूं आमचे थंय धाड तशेंच भोवमुगाळा पवित्र बापा तुजो भोव पवित्र सर्ग उक्तो कर आनी ह्या वेळार धाड तुज्या सगळ्या सर्गींची फौज देवदूतांची फौज रफायल गब्रियल सा मिंगेल तुज्या रक्षक दूत राखण बडवे आण बडवे जतन घेवचे देवदूत आनी मार्गदर्शन दिवचो तो पवित्र आत्मो म्हणजे थंय हांगासर जमा आसलेल्या हर एका भाव भयणी भुरग्यांक आमच्या मुखल्या फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक ह्या जाग्यार तूं धाड भोवमुगाळी माये सदांच तूं आमच्या पासून तुज्या पुता जेजू लगे विनंती करताय देखून आज तुजी ससाय आमी मागता आनी ह्या घडये तुज्या पुता जेजूक आमी आयकतना आयकल्ल्या प्रास चड तें उतर आमच्या जिवितांत आमी पाळूंक दिसपट्ट्या जिवनांत तें उतार घट्ट धरन तुज्या पुता जेजूक आमी चड आनी चड महिमा दिवच्या बसत जेजूची कृपा आमकां मागून दी नमान मरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचे जेजू बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 गेल्या त्या फेब्रुवारीच्या 20 तारखेर म्हाका कतार पाटी बसोवंक आसलें आनी वेताना मँगलोर म्हज्या सांगता फ्लायटार एक भाव आसलो हिंदू भाव तो दुबय वेसो बॉम्बे पर्यंत आमी सांगता आसले सांगता बसल्या वरवीं ताची वळख म्हाका जाली लगेज आनी सगळी दवरून जाल्या उपरांत सीट बेल्ट बांदा म्हणटाना तो म्हजे लागीं उलोवन अशें विचारी लागलो ಈ ಒಂದು ಫಸ್ಟ್ ಪೋಪಿನದು ತುಂಬ ಪೋದು ಬೈದಾರ ಯಾನವರ ಪೋದು ಬೈದೆ ಅಣ್ಣ म्हणल्यावे ताका तुवें हे पयल्या पटी वेचेंगी न्ही पयले वचून आयला की हांव एपटी वचून आयिल्लो सायबा म्हळें अंदा ಯಾನೊಂದು ಫಸ್ಟ್ ಪೋಪಿನಿ ಅಂಚಾದ ಒಂತೆ ಅಂಕ ಪೊಡಿಗೆ ಕಟ್ಟೆಲ್ಲ ಕಾಪುಂಡು ಅತ್ತು ಉಂದಿತ ಮಿತ್ತ ಲೈಫ್ ಉಂಡತೆ ಲೈಫ್ ಅನ್ನಗ ಬಡ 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 ಅಂದ ಪಂದುಂಡಾಮಿನಿ हांवें पयल्या पटी वेचें देखून म्हाका इल्ली भिरांतशी दिसता वय आतां वयर उडटा न्ही तें उडटाना बडा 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 करून हलता गी म्हणी ताका हांवें म्हळें बडा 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 अंद पंदड आतां पंद पंद तिर्ते बुरड ನಂಗೆ ತಲೆ ಗೊತ್ತಾಪುಂಡೆ ಉಲ್ಲ ಇತ್ತಿನಗಲೆಗ್ ಇಜ್ಜತೆ ಇರ್ ಧೈರ್ಯ ಮಲ್ತದ ಗಟ್ಟಿ ಕುಲ್ಲೆ म्हणले हांवें बडा बडा करून हालोवन हालोवन सकला पडोवन आमकां काही कळटा भितर आसल्यार कितें जालें म्हणून ना न्ही इतलो लोक सकला पडला तांकां काही कळना कितें जालां म्हणून तूं धैर्य कर आनी गट्ट बोस म्हणलें हांवें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमकां आसा की आसल्या पैणाची भिरांत या म्हाका आसा की म्हाका पयलें आसली पूण आतां म्हाका पैणाची भिरांत ना कित्याक म्हळ्यार म्हज्या हर एका पैणाच्या वेळार आतां फादर जेरीन सांगून दिलें तें उतर हांवें सांगचें आनी धैर्यान बसचें बसार कारार रिक्षार प्लेनर ट्रेनीर या राती नित्यान हांव म्हज्या खटल्यार जाल्यार बसोवन दी
सौम्या हांव तुजो आनी तूं म्हजो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सौम्या हांव तुजी आनी तूं म्हजो. आमी जर निरासून दी, आमी वाऱ्यार उबोवन दी, ह्या सगळ्या दर्यान पडून दी, आमी कोणा सांगाता? सदांकाल सौम्यांच्या एकवटांत आमी सौम्या सांगाताच आसता. आजकाल जायत्यांकी भिरांत ह्या खावजेणी. कोणाचो घोव, कोणाचे बायल्या भुरगीं भायल्या गांवांत आसात, एक दीस तांचे फोन येना जाल्यार कितें जालें, काल जालें, खंय गेलो? इस्काला गेल्ल्या भुरग्यांच्या बस येवंक 5 मिनटां वेळ जाली जाल्यार कितें जालें, कित्याक येवना, खंय गेलें? थोड्यांक एक सुरे रावची भिरांत, थोड्यांक एक सुरे चलची भिरांत, थोड्यांक काळखाची भिरांत, उदकाची भिरांत, उज्याची भिरांत, थोड्यांक मनशाची भिरांत, थोड्यांक अस्तित्वांत नासल्ल्यांची म्हणजे मेल्ल्यांची भिरांत. भुरग्यांक शिकपाची भिरांत. कोणाचें शिकप पूर्ण जालां त्या प्रकार म्हाका एक काम मेळत की ना म्हणची शिकल्ल्यांक भिरांत. ह्या तरणाट्याक म्हाका एक बरी सैरीक मेळटा की ना म्हणची ती भिरांत. ह्या कोण उतर प्रायाक पावलांत ताणी चिंचे म्हाका कितें जातलें, म्हजी गत कितें जातली, म्हजी भुरगीं म्हाका कितें करतलीं, पळयतलीं की सोडतलीं की. एका ना एका रितीची भिरांत मनशाक दोसता. पूण आज देवाचें उतर आमी आयकतले. जर देवाची भिरांत आमकां आसा, देवाचें बे आमच्या काळजांत आसा जाल्यार आमी कोणाय की कसले की भियेन आसतना ह्या संवसारांत धैर्यान जियोंक शकता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कोण देवाच्या भिरांतीन जिवन आपणाक देवाच्या हातांत घालून देवाची खुशी करता ताका संवसारांत कसलेंच भेना. कित्याक संवसारांतल्या कसल्याय वायट संगत्यांचेर तो जैत व्हरूंक शकता. खंय गेल्यार ताका भेना. मारेकार, वारें वदाळ, ह्या गुंडाळेच्यो न्हंयो दर्यो, ह्या भिरांकूळ जळतो उजो, कसलीच वायट सकत त्या मनशाचेर जैत व्हरूंक शकना म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक कोण देवाच्या भिरांतीन जियेता, कोण देवाची खुशी करता, कोण देवाक आपणयता, त्या मनशा सांगता हर एका घडये हांव आसा म्हणटा देव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या मनशा सांगता कोण आसता? देवाच्या उतरा मुखांतर ऐका. पयलें देवाचें उतर इसाया प्रवादीचो बूक वर्स 40 आनी 3 दुसरी ओळ ऐका. इसाया 43:2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो. कोण सांगता हें उतर? सर्वेस्पर देव दळपरांचो सर्वेस्पर म्हणटा आज तुमी तुमच्या घरांत हांगा आयल्या, तुमच्या सांगता कोण आसलो? देव आसलो, जेजू आसलो. ना जाल्यार आज सकाळी येताना कितल्यो गाडयो थंयसर पडल्यो, कितलो लोक तांणी चिंतल्या जाग्याक वचोंक ना. मोगाच्या भावानो भयण्यानो, आज देव हें उतर सांगता. परत्यान ऐका. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो. न्हंयांतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवंक शकच्यो नात. प्रेज द लॉर्ड. फाटल्या दिसांनी बिहार गांवांत कितें घडलें तुमी जाणात. वारें वदळ पावस जायते गांव हडले, बुडल्यो, घरां बुडल्यो, मनजाती बुडल्यो. आनी बिहाराच्या गव्हर्मेंटा वरवीं ते नियंत्रण करूंक जायनातल्या वरवीं तांणी दिल्ली सेंट्रल गव्हर्मेंटा जावन सेंट्रलाचो हेल्प तांणी मागलो आनी थंय जावन जायते सैनिकांक आनी हेलिकॉप्टरांक थंयसर धाडले. आनी त्या सैनिकांनी जायत्या लोकांक मनजातीक बचाव केलें. आनी त्या सैनिकांनी बचाव केल्ल्या पैकी एक 80 वर्सांची स्त्री आसली. 80 वर्सांची एक स्त्री उतर प्रायची. तिच्या दोनूय दोळ्यांक दिश्ट ना. 2 दीस 2 राती गोळोभर उदकांत ती त्या घरांत एक रुखाचो खांबो धरून अशें कडकडून आसली. त्या सैनिकांनी तिका बचाव केलें आनी इल्लें पियोंक खावंक दिलें. तिका इल्लें धैर्य आयल्या उपरांत, इल्लें बोळ आयल्या उपरांत त्या सैनिकांनी तिका विचारलें, माय येद्या व्हडल्या घरांत तूं एकलीच रावून आसली गी? तेद्या तिणें म्हणलें, ना म्हाका 4 जाण पूत आसात, म्हाका 4 जाणां सुनो आनी घरभर नात्रां आसलीं. पूण पावस आयलो, उदक चडोवन आयलें आनी उदक भरून येतना म्हज्या पुतांनी म्हाका म्हणलें, माय तूं हांगा राव, बायल मनशांक आनी भुरग्यांक आमी पयलें सोडून येता, मागीर तुका व्हरूंक येता म्हणून गेल्ले. येवनात आनी हांव तांकां म्हज्या पुतांक राखून आसा म्हणाली ती. आनी निमाणें तिच्या दोळ्यांतल्यान दुकां गळून त्या सैनिकांक तिणें सांगलें, म्हज्या आपणाच्या लोकांन म्हाका हांगा सोडले, म्हजे पूत येता म्हणलेले फाटी येवनात, पूण म्हज्या सरस्परा देवान ह्या उदकांत, गुंडाळ्याच्या उदकांत म्हाका बुडोवंक सोडूना. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया. हांवें कित्याक तुमकां सांगलें म्हणल्यार ती 80 वर्सांची दोनूय दोळ्यांक दिश्ट नासलेली स्त्री अनभावार्थी हिंदुवांची. पूण आज आमी कोण? भावार्थी लोक न्ही गे. भावार्थी म्हणटना आमी धैर्यादीक पळय आनी देवाचें उतर आमकां कशें त्या उतरा मुखार आमकां धैर्यादीक करता. असले देवाची उतरां आमकां आसतना त्या उतरा मुखार देव आमच्या सांगत आसतना आमकां धैर्य दिता. आमी कशें ह्या संवसारांत धैर्यादीक जावन जियोंक फावो. परत नायका. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो. न्हंयांतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवचें नात. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेचोनाय. उज्याच्यो जिबो तुजें भस्म करचे ना. तुजे आनी म्हजें भस्म करूंक शकच्यो नात. आज असली धैर्यादीक उतरां देव आमच्या सांगता आसा म्हणून दाखयता. हर एका घडये आमी ताचो नियाळ केल्यार, आमी ताचो सांगात सोदलो जाल्यार हर एका घडये संवसाराच्या खंयच्याच वायट तुजेर आनी म्हजेर जैत फुरिना म्हणटा. मुखार ऐका. सिराकाचो बुक वर्स 30 आनी 3 पयली वळ ऐका. सिराक 33 वर्स 1. सिराकाचो बुक वर्स 30 आनी 3 पयली वळ ऐका. जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता, जो मनीस सर्वेस्पराची भिरांत धरता, ताचेर कसलेंच वायट येवचें ना. त्या मनशाचेर कसलेंच वायट येवचें ना. तो कश्टांत पडत जाल्यार आनी तो मनीस देवाची भिरांत धरतलो मनीस जर कश्टांत पडत जाल्यार ताका सुटका मेळटली. प्रेज द लॉर्ड. काल विनवणाच्या मागण्यांत हांव आसुल्लो आनी थंयसर मागण्यांक एक भाव आयिल्लो. आजी हांगासर आसा तो. मागणें जाल्या उपरांत तो भाव म्हजे लागीं उलोवंक आयलो आनी ताका हांवें म्हणलें तुका हांवें आज पर्यंत पळोवंक ना बाबा, तूं नवो गी. ताणें म्हणलें वय हांव दुबय आसचो काम करूंक. दुबय काम करनासा ते वेबसायटीर देवाचें उतर आयकून आसा. पूण आज हांव सकाळीं आयिल्लो मात्र आनी येवन न्हावन तो पयल्या मागण्याक आयला. दुबय तो आयला मात्र सकाळीं नाला आनी मागण्याक आयला खंय. ही जावन आसा देवाची भिरांत मोगाच्या भावानो भयण्यानो. ताज्या रजेचो पयलो दीस कोणाक? देवाक. त्या रजेचो पयल्या दिसा संतोष ताणें कोणा सांगता भोगलो? दुबय 2 वर्सां काम करून आयलो. ताज्या लागीं पयशे आसले न्ही गी. भोवंक खंय म्हणे संवसारार वशेत आसलें ताणें. ही जावन आसा देवाची भिरांत. पयलो मान, पयलो सम्मान देवाक, पयलें स्थानमान देवाक. असल्या मनशांनी ह्या संवसारांत भिवची गरज आसा गी ना. तो जाल्यार मनशा सांगता खंय गेल्यार देव म्हणटा हांव आसा तुजे सांगता. कित्याक तुजो पयलो मान म्हाका, तुजो पयलो दीस म्हाका, तुजो पयलो संतोष म्हजे सांगता. असल्या मनशांक भिरांत ना, खावजणी ना, भे ना. आनी मुखार जेजूची उतरां ऐका. ह्या संवसारांत भे कोणाक, भिरांत कोणाक, खावजणी कोणाक? मुखार ऐका जेजूची उतरां. जेजून ताज्या उतरान सांगला कोणाक भे. मातेवाचो वांजेल 6:30 आनी 3. मॅथ्यू 6:33. मातेवाचो वांजेल 6:30 आनी 3. कोणाक भे, कोणाक भिरांत, कोणाक खावजणी? देखून सोदा तुम्ही पयलें देवाचें राज. सोदा तुम्ही पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी. मोगाच्या भावानो भयणानो, कोण देवाच्या राजाक पयलें स्थान मान दिना, कोण देवा ते खुशी सोदिना, कोण देवा ते संतोष सोदिना, कोण देवाचें पवित्रपण आपणान घेवंक पाटी करता, तसल्यांक मात्र ह्या संवसारांत भे, भिरांत आनी खावजणी. देवाचे राज्य सर्गीचे राज्य खंय आसा? जायतो लोक फादर जेरीन सांगला जायतो लोक ते मेल्या उपरांत आसा म्हणून राखोन आसा म्हणून. ना, मेल्या उपरांत ना, ते आमच्या दिसपडट्या जिवनांत आसा. हर एका घडये त्या देवाच्या राजाचो संतोष अनुभव आमी करियेत. सतांत नीतीत आनी प्रामाणीकपणांत ते आटापून आसा. देखून सत काय आसा ते सोदून वच. नीत काय आसा ती सोद आनी प्रामाणीकपण पळय. जें कितें तूं करताय, जें कितें तूं उलयताय, आयकताय, पळयताय, ह्या कसली करणी आदार ते कितें काम करता जाल्यार हें म्हज्या देवाक मानवता गी, देवाक म्हज्या मेचवता गी. ह्या कामा मुखांतर देवाक हांव दुखयता गी, हें पयलें पळय. आमी करच्या हर एका कामांत पयलें भे आमी देवाक दाखोवचें म्हळ्यार अशें. म्हजें उलोवणें हांवें आयकोवचें, हांवें पळोवचें, हांवें वेची वाट या खंय वयचो जागो तो म्हज्या देवाक मानवता गी, मेसवता गी. आज सकाळीं पाद्राबान सांगलें आज भुरग्यांक रजा आसा. जायतीं जाणां भोवंक गेल्यांत आसतलीं पूण ती सुरक्षीत नात. तांकां भंय आसा खंय एक्सिडेंट जाता गी, कितें जाता गी, आमी पाटी येता गी ना गी म्हूण. पूण तुमकां हांगा बसलें कसलें भंय आसा गी, भिरांत आसा गी. पळय आनी गी संजेर 4 वरां पर्यंत तुमी सुरक्षीत. मात्र न्ही
देव सांगता तू खंय गेल्यार उपरांत तू सुरक्षीत तुझ्या सांगता देवच वेता हांगातून आमच्या सांगता देव आमच्या सांगता येता कित्याक तू सकाळी उठून देवाच्या पांयांतड आयलाय. आज मोगाच्या भावानो भयण्यानो देवाक आमी पयलें भें दाखोवचें भिरांत दाखोवचें मान दिवचें म्हळ्यार हें पयलें काम देवाचें पयलो दीस देवाचो पयलो संतोश देवा थंय. मागीर 4 दीस आसात न्ही रजा भुरग्यांक ह्या बोटी आतां पळय उरलेले 3 दीस आसात वसूंक. पूण तुमी भागी आनी असलें पयलें भें आमी देवाक दाखयताना दुसऱ्या कोणाय की कसले की भियेन आसतना हर एका घडी आमी देवाची खुशी करूंक शकता. आनी अशें पयलीं आमी देवाची खुशी करताना देवूच तुज्या आनी म्हज्या आदाराक येता आनी तो सांगता तुवें भिवची गरज ना. फाल्यांच्या विशयांत भुरग्यां विशयांत भविश्या विशयांत कामा विशयांत कुटुंबा विशयांत तूं भियेनाका तुका कितें गरज आसा तें सगळें हांव दिता म्हणटा. परत्यान आयका देखून सदां तुमी पयलें देवाची राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्ती तो तुमकां दितलो. कितें दिता म्हणला देवान सर्व वस्तू तुका आनी म्हाका आमच्या कुटुंबांत जिवितांत वावरांत कितें जाय आमकां तें सगळें ताणें दिता म्हणला. तुका आनी म्हाका गरजेच्यो वस्तू म्हणल्यार कितें एक ल्हानसो जागो जियोवचे खातीर एक ल्हानशें घर दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर एक ल्हानशें काम आनी बरी भलायकी इतलें आमकां गरजेचें वय मू तें देवान दिता म्हणला. जर देवाच्या उतरांचेर तुका आनी म्हाका पात्यांनी आसा जाल्यार खंडीत हें देवान तुका आनी म्हाका दिता म्हणला. कित्याक कोण देवाची खुशी करता तो मनीस कोणी निराशी जाल्लो तुमी पळयला गी आयका लागी ह्या सगळ्या बायबलांत पवित्र बायबलांत देवान ताच्या उतरांत सांगलां जायत्या देवाच्या भक्तांक प्रवाद्यांक याजकांक कश्ट विघ्न अनवर आयल्यांत पूण कोणें त्या कश्टांनी देवाची खुशी केला तो मनीस निराशी जाल्लो ह्या बायबलांत तुमी पळयला गी आयका लागी ना. देखून देवाचें उतर सांगता कोण सरस्वती संतोष सोदता ताच्या काळजांतले हर एक अत्रेक पुरा जातले ताणें हातीन धरलेलीं कामां पुरा सुपळ जातलीं तुमी चिंतलां तें सगळें काम जातलें एकच एक काम बाकी उरना म्हणटा देवाचें उतर. मुखार आयका किर्तनाचो बुकावसर 30 आनी 7 चवथी वळ आयका साम 37 वाच पळोव एकच एक काम तुवें चिंतलेलें जाय नासतना उरचें ना सगळीं तुजीं कामां सुपळ जातलीं म्हणटा देवाचें उतर. तूं देवाच्या भिरांतींत उरून देवाची खुशी तुवें करतना देवा थंय तुवें संतोश सोदतना सर्वेस्परांतय तुजो संतोष सोद सर्वेस्परांतय तुजो संतोष सोद तुजें काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो. पळय न्ही तुजें काळीज कितें पुरो अत्रेकता पळय तें सगळें तो तुका दितलो. आमची जायती मागणी गरजो विनवण्यो आसात न्ही गी थोडे आमी सांगता पूण थोड्यो अश्यो आसात कोणाक मागूंक सांगच्या खातीर तें जायना आमच्या काळजांतच आसतात पळय गी न्ही. पूण ते वरेक देव जाणा आनी ते तुज्या काळजांतले घूट वरेक देव पुरा करतलो कितेंच बाकी उरचें ना. पूण हांवें सुमार जाणां जावन आयकलां लांब आवक जियेल्ल्या उपरांत 80-90 वर्सां जिवन निमाणें मांद्रेर आसतना तांणी सांगलेलीं उतरां हांवें आयकलां. हांवें तें करूंक चिंतलें तें वचूंक चिंतलें आपणा लागीं जावना. इतलीं वर्सां जियोवनी तांची कामां आणखी जावनात. कितें कारण कितें घटमूट आसतना देवाची खुशी तांणी करूंक ना देवाच्या संतोष तांणी सोदूंक ना त्या खातीर तांची कामां पुरा जावंक नात. देखून आज हर एका दिसा देवाचें उतर आयकत जाल्यार तुमी हर एका शनवारा देवाच्या पांयांत हाडून देवाचो संतोष सोदता जाल्यार तुमी भिवची गरज आसा गी खंडीत ना. देवाचें उतर सत जावन आसा. कोण ताची खुशी करता कोण ताच्या भिरांतीन जियेता पयलो स्थानमान ताका दिता ताचें कसलेंच काम बाकी उरचें ना संपूर्ण. आनी ह्या उतरा खातीर पवित्र बायबलांतलें हें उतर सत म्हणचे खातीर तुमकां एक दाखलो दिता हांव सुवार्ता परगटणार सां पावलूचो. सगळी ताची जिणी देवाची खुशी केल्लो सां पावलो देवा ते संतोश दलो सां पावलो कशें ताच्या काळजाचे अत्रेक पुरा जालात कशीं सगळीं कामां ताणें सोंपयलांत ताच्या उतरा मुखांतरच तुमी आयका. तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 4 वळ 6 आनी 7 आयका. 2 Timothy chapter 4 verse 6 and 7. हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावलां. हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवच्या स्थितीक पावलां. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. आतां ताणें वेसो वेळ लागीं पावला म्हणून साम पावलांका खंतीन ना दुखीन ना बुडोवन ना रडोवन ना ह्या देवा लागीं अशें मागना म्हाका आनी 1 वर्स दी म्हाका आनी 1-2 वर्सां सोडूं म्हजी कामां जावनात बाकी आसा म्हणून साम पावलो. फाटल्या दिसांनी म्हज्या बायलेन शांतीन सांगली एक खबर हांव तुमच्या मुखार दवरतां.
हांगा शनिवाराची रितीर जाल्या उपरांत ते पाटी स्टॉलांत ते कॅसेट घेवन गेले खंय आनी एक उतर प्रायसो अंकल थंयसर कॅसेट घेवन सोदून आसलो सुमार वेळ सोदूनच आसलो पळोवन ताणें विचारलें खंय अंकला इतल्यो कॅसेटी आसा तूं कितें सोदून आसाय त्या वेळा त्या अंकलान म्हणलें खंय असल्या पैकी खंयची बरी म्हणून बरी आसा की आपूण सोदून आसा म्हणलें खंय त्या वेळा ताणें म्हणलें खंय अंकला देवाचें उतर सगळें बरेंच न्ही गी खंयचें पाड आसा आतां बऱ्यांतली बरी तुका जाय जाल्यार हांव एक नांव सांगता ती घे आनी आयक आदी येवस म्हणलेली कॅसेट हांगासर आसा ती घे आनी एक फावटी आयक कित्याक फादर जेरीन सांगलां मोरच्या पयलें हर एका मनशान तें देवाचें उतर एक फावटी आयकपाचें आनी उपरांत मोराचें त्या वेळा त्या अंकलान सांगलें खंय आमकां इतल्या ओगी आदेश मागोवंक नाका आबा आमची कामां आणखी बाकी आसात आमची कामां पुरा जावनात आणखी ती पुरा कामां जातेर आमची आशा पुरा जातेर निमाणे आमी आदेश मागता म्हणून सांगून ताणें ती कॅसेट व्हरूं नाका तेंची सोडली खंय सांबाळून अशें म्हणलें की सांबाळून अशें देवा पवित्र रत्ना मुखांतर देवान ताका निमाणो दीस ह्या संवसारांतलो कळीत करतना सांबाळून सांगलें की म्हजी कामां बाकी आसात 1 वर्स दी म्हाका 2 वर्सां सोड 5 वर्सां रावय म्हणलें की सांबाळून आतां मुखार ऐका ताच्या उतरांनी ऐका कशें ताच्या काळजाचे अत्रेक पुरा जाल्ले कसो तो तयार आसलो वचूंक देवाक मेळोंक आतां मुखार ऐका 7वी वळ ऐका म्हजें झूज हांव बरें झुजलां म्हजें झूज हांव बरें झुजलां सैताना विरोध देवसारा विरोध कुडीच्या अस्कतक्या विरोध वडण्या विरोध खळखा विरोध संसारी अधिपती विरोध राया विरोध या सर्व क्रिस्तांच्या दुश्मना विरोध कितें झूज म्हणजे झुजूंक आसलें तें हांव बऱ्यान झुजलां मात्र न्हय तातूंत ताका जैती जोडिल्लें ताणें जैती जोडिल्लें मुखार शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां शेवट पर्यंत ताची धांव तो धांवला कसली धांव म्हज्या बरी दुबय वचून कतार वचून पयशे जोडची धांव गी पैसे जोडची गी सगळ्या संवसारांत क्रिस्ताक परकट करची ती आशा अत्रेक आसलो तोय ताचो पुरा जाल्लो सगळ्या संवसारांत चारी कुशिल्यांनी मुखान पटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक सर्व गांवांनी ताणें क्रिस्ताक परगट करणें जाल्लें तोय अत्रेक ताचो पुरा जाल्लो मुखार म्हजो बाबर्थ हांवें सांबाळ्ळा कितें सांबाळलेलें सांबाळून आज क्रिस्तांव म्हणलेल्या भावार्थी लोक म्हणलेले आमी कितें सांबाळीचे भावार्थ सांबाळीचे न्हय गी आनी फादर जेरी 22-23 वर्सां जावन होच भावार्थ तुवें आनी हांवें सांबाळच्या विशयांत उलोवन आयला मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो तांणी उलयल्ल्या तांणी सांगलेल्या हर एका शिकवणेंत हांवें आयकलां हर एका शिकवणेंत म्हणलेल्या बरी तांणी सांगलां आमी आमची जात सांबाळटा धर्म सांबाळटा इगोर्ज सांबाळटा नांव सांबाळटा काम सांबाळटा आनी मर्यादा सांबाळटा सांबाळून कितें सांबाळलें भावार्थ सांबाळलो सांबाळून कित्याक ताणें भावार्थ सांबाळलो कितें आमी सांबाळटा पळया तें देव सांबाळिना देव तें दवरिना म्हणजे सत सांबाळ जाणा आसलो ह्या संवसारांत जायतें आसा सांबाळचें तसलें आनी मनीस सांबाळच्या प्रयत्न करता सांबाळणी दवरिता पूण सांबाळली सत जाणा आसलो कितें आमी सांबाळटा तें देव सांबाळिना देव ताचो नाश करता म्हणून जो आमचें पयल्या पत्रावसर 2 आनी 17वी वळ आयका थंय सारकें कळटा देवाचें उतर आयकल्यार कितें आमी सांबाळटा देव ताचो नाश करतलो संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतलो पूण देवाची कुशी करता तो सदांकाळ बळतलो आज संसारांत दोळ्यांक बरें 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 दिसता न्ही गे आमकां तो घालता हांवें घालीची ताणें घेतला म्हाका घेवची ताणें बांदला म्हाका करीची हें सगळें उरचें तसलें गी देवाचें उतर सारकें आनी साफ सांगता कितें आमकां मोग आसा कितें आमी सांबाळटा तें देवाक मोगाचें न्ही देव तें सांबाळिना जर ह्या संवसारांत आमी सांबाळलेल्या पैकी कांय उरचें तसलें आसा जाल्यार तो जावन आसा खरो भावार्थ म्हणजे सत सांबाळ जाणा आसलो आनी आज क्रिस्तांव म्हणलेल्या भावार्थी लोक म्हणलेले आमी हें सत जाणा जायची उरच्या तसली वस्तू जावन आसा भावार्थ मात्र देखून सांग पावलो हांव त्या धर्माचो हांव ह्या जातीचो हांव एक शिकोणदार हांव धर्मशास्त्रांत प्रवीण हांव सुन्नत जाल्लो ह्या क्रिस्तांवाच्या सिनागोगांचेर ह्या क्रिस्ताच्या पवित्र सभेचेर म्हाका अधिकार आसा हें सगळें आसा हें हांव सांबाळटा म्हण ताणें दवरिलें गी ना हें सगळें नाश जाता म्हण तो जाणा आसलो संवसारांत सांबाळलेलें हांवें कांयच उरना म्हणचें सत तो जाणा आसलो देखून ताणें सांबाळिल्लो भावार्थ
आज असले सत सांपावलो बरी तुवें आनी हांवें जाणा जाता नाही आमी जाता धैर्यादीक आमी जाता घट आणि आमची कितेंच काम आहे बाकी उरून हर एक वेळार आमी तयार आसा आपयताय जायत हांव तयार आसा आणि सांपावल कसो तयार आसलो कशें ताचे काळजाचे अत्रेक पुरा जाल्ले कांयच बाकी नतरलें म्हणजे मुखार ऐका ताच्या उतरा मुखार रस्ता आमकां कळटा मुखार ऐका तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 4:8 बोळ ऐका आता नीतिवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा आता नीतिवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा हो मुकुट नीतीचो मनसुबेदार म्हणटात नीतीचो मनसुबेदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो तो तयार आसा की ना ताच्या काळजांतले हर एक अत्रेक पुरा जाल्ले की ना देवान आपोवच्या पयलेंच आज मोगाच्या भावानो भयणानो आज आमी अशेंच म्हणजे ते बाकी आसा हे बाकी आसा ना आमी तयार आसा जी फादर जेरीन एका शिकवणेन दिल्लो दाखलो हांवें आयकल्लो दोगा भोवण्याचो लांब कुजी येयल्या दोगा भोवण्याचो ती कशी तयार आसली म्हण तांच्या उतरा मुखांतर म्हाका कळ्ळें फादर तुमी आमच्या बऱ्या मरणा खातीर मागोवन आसात न्ही की आमी राखोवन आसाव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पळय न्ही संवसारांतले सगळीं कामां पुरा बाकी कांयच नासतना सगळें पूर्ण जावन देवाची खुशी करन देवाच्या संतोषान जियेल्ल्या मनशाच्या तोंडांतल्यान येवची निमाणी उतरां ही जावन आसा आमी तयार आसाव फाटल्या दिसांनी DMS WhatsApp ग्रुपांत एका भावान एक कोंकणी पोत गेल्लें भोव वर्ताभरीत जावन आसलें म्हाका बरें लागलें देखून 2-4 फावटी हांवें आयकलें एक ल्हानशी एक वळ तुमच्या मुखार सांगता संवसारांत येताना रडलोलो हांव संवसार हांसलोलो संवसाराज रडताना हांव हांसून चलतालो वसोंक आसा म्हाका वसोंक आसा वसोंक आसा म्हाका वसोंक आसा वसोंक आसा म्हाका वसोंक आसा वसोंक आसा एक दिसा खंयके दाळा ते हांव नेणा खंयच्या घडये ते कोण जाणा धाडलेल्यान म्हाका हे म्हणून आपयल्या तेदना ह्या संवसारांत आमी येताना रडोन येता न्ही गे पूण सगळो संवसार हांसोन आसता पूण आमी संवसार सोडून वयताना संवसार रडोन आसता पूण रडोन आयल्यार तुवें सगळी तुजी जिणी देवाची खुशी केलाय जाल्यार तुवें हांसोन तुज्या देवाक मेळोवंक वचयत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाची खुशी केल्ल्या मनशाची निमाणी स्थिती अशी आसता ती हांसोन तयार आसात वचूंक मात्र न्ही सगळी तुजी जिणी तुवें देवाची खुशी केलाय देवाच्या बिरांतीन तूं जियेलाय देखून तुजे खातीर तो तुज्या ल्हानांचेर तुज्या व्हडांचेर तुज्या कुटुंबांचेर तुज्या भुरग्या बाळांचेर ताची धराळ आशिर्वादां बेसावां घालतलो म्हणटा मुखार ऐका कीर्तनाचो बूक अवसर 115 आणि 13 बोळ ऐका Psalm 115:13 कशें देवाची आशिर्वादां बेसावां आमचे खातीर आमच्या उपरांतच्या लोकांचेर पडटात ऐका कुटुंबांचेर पडटात ऐका सर्वेस्पराक भियोन चलतल्यांचेर सर्वेस्परा देवाक भियोन चलतल्याचेर तो आशिर्वाद घालतलो ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर आशिर्वाद घालतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुम्ही आवय बापाय जर देवाच्या बिरांतींत आसात तुमकां भुरग्यांची खंत आसा गी आतां ना सरस्पर देव ताच्या उतरा मुखांतर सांगता तुम्ही आवय बापाय देवाच्या बिरांतींत आसात देखून तुमच्या ल्हानांचेर म्हणजे भुरग्यांचेर तो ताची धराळ आशिर्वादांनी बेसावां घालतलो म्हणटा कित्याक आवय बापायची भिरांतूच भुरग्यांक एक बलिश्ट राखणो म्हणटा देवाचे तर मुखार ऐका मुणयो मुखार देवास्वर 14 आणि 20 आणि 6 बोळ ऐका Proverbs 24:26 मुणयो मुखार देवास्वर 20 आणि 4 20 आणि 6 बोळ ऐका सर्वेस्पराची भिरांत वय सारखे सर्वेस्पराची भिरांत बलिष्ठ राखण ताच्या भुरग्यांक तो एक आसरो ताज्या भुरग्यांक तो एक बलिष्ठ आसरो वय गी सत गी वय जर तुम्ही आवय बापय देवाच्या भिरांतीन जीवन आज तुमच्या भुरग्यांक रजा आसल्या दिसा आज पांयतळाक घेवन आयलात न्ही तुम्ही बी येवची गरज ना देव सांगता तुमच्या ल्हानांक त्या ल्हाना भुरग्यांक कितें गरज आसा हांव तें दितलो आज मोगाच्या भावानो भयणानो असली देवाची आशिर्वादां बेसावां असल्यो देवाच्यो भासवण्यो तुवें आनी हांवें आज आमच्या कुटुंबाच्यो आमच्या भुरग्यांचो खर घेवची जाल्यार पयले आमी देवाक जाणा जावची गरज देवाक आमी वळखुची गरज प्रेज द लॉर्ड
हालेलुया. खंयच्याय मनशान भुरग्यान जावं तरणाट्यान जावं प्रायवंतान देवाक वळखा नासतना देवाक जाणा नासतना ताच्या भिरांतीन बरोवंक साध्य आसा की ना. देवाची भिरांत आमच्या काळजांत जर उपजाची पयलीं आमी देवाक वळखाची, देवाक आमी जाणा जायची. देवाच्या पदवे विशयान, देवाच्या सत्ते विशयान, देवाच्या बऱ्या गुणा विशयान, देवाच्या भक्षणा विशयान, देवाच्या जाणवया विशयान, देवाच्या रसना विशयान आणि ह्या सरकार ह्या पृथ्वेत आनी सलवोंच्या त्या राजवडकये विशयान सर्व पदवेदारपणा विशयान आमी पयलीं जाणा जायची, देवाक लागशिल्ल्यान आमी वळखाची. हे हांव सांगना, मुखार तुम्ही ऐका त्याला देवूच सांगता, देवूच ताच्या उतरांनी सांगता पयलें तुम्ही म्हाका जाणा जाया म्हणटा देव. कितें जायचे? पयलें देवूच सांगता पयलें तुम्ही म्हाका जाणा जाया म्हणजे वळख धरा म्हणटा देव. किर्तनाचो बुक वसर 80 आणि 3 18 वळायका. Psalm 83 verse 18. देवाक जाणा जाल्ल्या खरीत, देवाक वळखल्ल्या खरीत देवाची भिरांत आमच्या काळजांत उपजना म्हणटा देवच सांगता. तुझे एकल्याचे नाव मात्र सर्वेस्पर, तुझ्या एकल्याचे नाव मात्र सर्वेस्पर, सगळे पृथ्वीर, सगळ्या पृथ्वीर तू एकलेच परमानंद. कोण सगळ्या पृथ्वीर जाऊन सगळ्यात बलिष्ठ कोण? देव न्ही गे. सर पदवेदार देव मात्र बलिष्ठ. आज हांवें आनी तुवें न्ही, सगळी पृथ्वी हे सत पृथ्वेंतल्या हर एका मनशांनी हे सत जाणा जायचे म्हणटा देव. पूण आज पृथ्वेंत कितें जालां? मनशान एक देव म्हणचे सत जाणा जावच्या बदलाक पृथ्वेंत हजारांचे हजार देव करून दवरलात न्ही गे. केलात गे ना? आज मनशांनी केल्ले, मनशांनी बांदले, मनशांनी नम्यारिल्ले, मनशांनी दवरिल्ले जाग्यांनी देव जायते आसात. पूण आज सत जाणा जाया मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, मनशांनी केल्ल्या देवान तुका आनी म्हाका काय म्हणे भासवणी केल्ले आसात गी? आसात गी? मनशांनी केल्ल्या देवाच्या पांया तळ्याक गेल्यार आमी काय म्हणे थंयच गाल घेवन येवचें पडटा. पूण ह्या दळपरांचो सर्वेस्वर म्हणटा हांव एकलोच, ताणें भासवणे केला तांतू. तुका कितें गरज आसलें तें हांव दितलो, तुज्या ल्हानपणाचेर आशिर्वाद घालतलो, तुका लांब आवक दितलो, तुज्या भुरग्यांक बलिश्ट करतलो, धन दौलत संपत्ती तुका दितलो, लांब आवक जिवीत तुका दितलो. कोणें सांगलां? ह्या देवान मात्र सांगलां, सर्वेस्परा देवान. जो आसा तो हांवच म्हणलेल्या देवान मात्र असले भासवणे केलात. मनशांनी केल्ल्या देवानी करूंक देखूनच देव सांगता हांव एकलोच. आमी ल्हानशी भुरगीं आसतनाच आमकां शिकयतात न्ही गे. उपादेश दा आनी पयलो उपादेश खंयचो? एका निजा देवाक खरो मान आनी भिरांत आमी दिजे या दाखयचे. जाल्यार पयले आमी ताका जाणा जायचे, वळखाची गी नाका, वळखाची. पयले आमी ताका जाणा जायची. त्या दाळा मात्र ताच्या भिरांतीन आमी भरता. आनी असले भासवणे देवान केल्ल्यो त्यो आमच्यो जातात. देवाक एकल्याक जाणा जाल्यार पुरो गी ना. आता देवूच सांगता सगळ्या संसाराच्या लोकांच्या मोगा बसत हांवें म्हज्या पुताक जेजूक पाठयला, त्या जेजूकी तुमी वळखाजे, जेजूकी तुमी जाणा जायची म्हणटा देव. मुखार ऐका, जो आमचो वंजेला वसवर 17 आणि 3 वळ ऐका. जॉन 17:3. तें सस्नीक जिवीत हें, तें सस्नीक जिवीत हें तुका एकल्याक, तुका एकल्याक, खऱ्या देवाक, खऱ्या देवाक आणि तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. कोणाक वळखोवचें? कोणाक आमी जाणा जायची? पयले सर पदवेदार बापाक आनी उपरांत ताज्या पुता जेजूक आमी वळखायची, जेजूक आमी लागशिल्ल्यान जाणा जायची. आज आमी सगळी जीव आसाव न्ही गी? जीव आसात न्हू? घट्ट म्हण आपला वय. हा, जीव आसाव. यो ह्या जिवा खातीर तुवें आनी आमी काय म्हणे प्रयत्न केल्ले आसा गी ना. तो फुंक्याक दिला देवान तुका आनी म्हाका. पूण देवाचे उदार कितें म्हणटा? हें सस्नीक जिवीत म्हणलें तुका आनी म्हाका फुंक्याक देव दिवचो ना. ह्या खातीर आमी प्रयत्न करीचे. काल्यार म्हणटात न्ही वद्दाडीचे आनी गुद्दाडीचे, नांदलत मेळना न्ही. प्रयत्न केल्ल्या शिवाय सस्नीक जिवीत कोणाकय मेळना. जीव म्हणून आमकां धर्माक दिला देवान. तें ताजें देणें, ताजें दान ताणें धर्माक दिला. आनी तुवें आनी हांवें करचें प्रयत्न कसलें तें जिवीत जोडून घेवंक? जेजूक वळखोवचें, देवाक वळखोवचें, जाणा जावचें, तेंच तुजें आनी म्हजें प्रयत्न. आतां देवाक ह्या जेजूक वळखोवचें कितले वाटो? खाली 2 वाटो आसात म्हज्या लेखार. एक देवाचें उतर वाचचें आनी एक देवाचें उतर आयकुचें न्ही गी. दुसरे वाटो आसात गी? आसल्यार तुमी म्हाका सांगा. आतां देवाक जाणा जावचें आनी वळखोवचें दोनूच वाटो आसचे. एक देवाचें उतर वाचचें, दुसरें देवाचें उतर आयकुचें. कितले आमी देवाचें उतर वाचता, कितले आमी आयकता, तितलेंच देवाचो पवित्र आत्मो आमच्या थंय काम करता आनी आमकां ती खरी समजणी जाणवाय गिन्यान दिता देवा विशयांत. दुसरी खंयचीच वाट ना. हांव हांगा
हरी एक शिकवण हांगाची ऐकता वेबसायटीर आमचो ब्रदर वाचता हरी एका शिकवण्यान सांगता पवित्र पुस्तक वाचा म्हणटा की ना वय कित्याक म्हणटा तो ते वाचल्यावर मात्र आमकां कळटा वय की न्ही तुम्ही चिंतू बरो हो काय सदां सांगले सांगता म्हणून न्ही गे नाही तांतू सत आसा हे वाचल्यावर आमी वळखत आमी आयकत आमी जाणा जाता तुम्ही पोरनो टेस्टामेंट वाचा आमकां सरस्वरा देवा विशयान कळटा न्ही गे वय पुर्वजांचो देव अब्राहमाचो इसाकाचो जाकोबाचो देव या अजप अद्भुत विस्मिताचो देव म्हणून ताका नांव हाडला न्ही गे वय आनी ताचे अजपाय आसात तांबडो दर्योतान अर्दां केलो खटपां पडून उदक दिलो जीवदाळीत लावन राखलो रात असली दीस करून रावयलो सर्गातून मान्ना आनी लवेदून 40 वर्सां इस्रायल पद्याक रानांत राखलो पसलो सांबाळलो सुक्या करड्या पण उदकाच्यो झरी वळयल्लो उदकाची तळी अरण्य गेल्लो या भरून होंतोच्यो न्हंयो दर्यो एका घडये भितर सुकून गरजूंची ल्हारां आसल्या जाग्यार 5वें मैदान करून इस्रायल पर्जेक पलतडी पावयल्लो ह्या दुश्मनाच्या हातान बाचाव केल्लो देवाची पदवी असली सकत आमकां केदेडा कळटा ते वाचताना मात्र आमकां कळटा या कोणे सांगतना ते आयकतना मात्र आमकां कळटा या जेजू विशयांत जेजू उणें गी बाप उणें जाल्यार पूत उणें गी न्ही बापाचे त्या समसंपणांक तो लब्धून रावलो ना जाल्यार ती पदवी दाखोवची वेळ येतना जेजू पाटी सरला गी कितली अजेपां जेजून केला न्ही गी वय हांवें दिसाक 3 फावटी म्हणचें आसा एक जेजूच्या महिमे खातीर आनी केदारार हांव सांगता एक फावटी परत सांगता विस्मित बुध दिनार पदवेदार देव सस्निक बाप शांतीचो कुंवर सदैवनी श्रेष्ठ अधिपती तो रायांचो राय धन्यांचो धनी तो एकलोच अमर आणि सदांकाल अग मुजवणांत जियेता समेस्त प्राधान्य अधिकाऱ्या पदव्या प्रभुत्वावयर तो राज आणि अधिकार चलयता हो जेजू ताची पदवी हांवें दिसाक 3 फावटी म्हणटा सकाळी दनपरा संजे ताका महिमा जावंक रायांचो राय धन्यांचो धनी कोण जेजू ताजी अजपानांत की अजपांचो अद्भुतांचो विस्मितांचो राय तो कोडकाने नितळ केल्लो कुरड्यांच्या दोळ्यांक इश्ट दिल्लो केप्प्यांच्या बेऱ्यांचे कान एकाशें केल्लो मोन्याच्या तोंडात उतरां घाल्लो थोड्याच्या पांयांक बॉल दिलो दुबळ्यांक बरी खबर परगट केल्लो दुखेस काळजाच्यांक भुजवण दिलो गरब्यांकी खालत्यांक गेलो खालत्यांकी उंच मारलो पत्त्यांकी बक्षिल्लो पिडेस्तांकी गुण केलो भुकेल्ल्यांकी जेवंक दिल्लो मेल्ल्यांकी जीव केल्लो सैतानाक देवचरांक दुस्मानाक अश्ट आत्म्यांकी नाश केल्लो उदकाचेर चलोवन गेल्लो उदक असल्या वायन केल्लो बिजूट जाल्लो दर्यो थंड केल्लो वाऱ्या वदाळ शांत केल्लो 2 मस्तल्यांनी 5 उण्यांनी हजारांचे हजार लोकांक दादोशी वाडुल्लो कोणाला की साद आसा ही पदवी कोणाक आसा जेजूक सोडल्यार सांगा आजकाल मनीस जायते अजपां करतात पण करून दाखयतात न्ही गी असं न्ही केला न्ही मनीस काल आमच्या दोळ्यांक माती घालून करतात कोण अस्कत आसत भावार्थांत तांचो भावार्थ दंडलो देवाच्या भिरांतीन भायर हाडच्या बरी करतात फादर जेरीन सांगताले शिकवण्यात हांवें सारकें आयकलां आपडल्यार पडतात आपडल्यार खडखडतात हो पवित्र आत्मो न्ही अशुद्ध आत्मो देवा तांदूंचो पवित्र आत्मो तो नाही हांगा फादर जेरी वरवीं काही आजा बाजारनी पळयला आनी आपडिलो पडलेलो ना स्वत जावन आसा देवाचे उतर मोगाच्या भावनो भयण्यानो ते आयकल्ल्या वरवीं म्हाका कळटा हर एका दिसाक एक शिकवण म्हणलेल्या बरी हांव तांची आयकता आनी कितले हांव आयकता तितलीच म्हाका समजणी मेळटा तितलोच हांव देवाक जाणा जाता तितलोच हांव देवाक वळखता आनी तितलीच दिसान दीस म्हजी भिरांत देवा खातीर चडटा देव म्हणटना भेम म्हणल्यार कसलो देव न्ही गी कसली सकत ताची कसली पदवी ताची कितल्या हजारांचे हजार वर्सां पयले शतमाना पयले ताका नांव हाडलां देवांचो देव रायांचो राय धन्यांचो धनी अजपांचो देव विस्मितांचो देव अचर्यांचो देव त्या देवाच्या पांयांतळा आज तूं आनी हांव वाचताना आमची पिडा शिडा आमची कश्ट आमची भुरगीं बाळ आमचे कुटुंब त्या देवाक काय म्हण लेखाक आसा कितें पळय न्ही देवाची भिरांत म्हळ्यार आमकां कसो बलिश्ट राखणो तो कसली बलिश्ट राखण ती आज असल्या देवाच्या पांयांतळा आयिल्ल्या तुमी खंडीत भिवची गरज ना देव सांगता भिये नाकात धैर्य सांडी नाकात पगार विश्वास करा म्हज्या उतरांचेर आनी असल्या देवाच्या भिरांतीन आमी भरतना मुखार आयका देवाचें उतर जाणवायेचो आरंभ आमचे थंय जाता म्हणटा देवाचें उतर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कसो आरंभ जाता जाणवायेचो आरंभ आमचे थंय जाता जाणवाय आमचे थंय येवन वस्ती करता जाणवाय आमकां सोलोन व्हरता मात्र न्ही जाणवाय आमचेर अधिकार चलयता म्हणटा ताच्या उपरांत असली भिरांत देवाक तुवें दाखोवन देवाची खुशी करना देवाच्या संतोषांत जियेतना मुखार आयका सिराकाचो बुकावासवर 14वी वेळ आयका सर्वेस्पराची भिरांत जाणवायेचो आरंभ सिराक 1:14 ऐका सर्वेस्पराची भिरांत
जाणवायेचो आरंभ. सर्वेस्पराची भिरांत जाणवायेचो आरंभ. आता जाणवायेचो आरंभ म्हणजे हाचो अर्थ कितें? संपूर्ण ताच्या उपरांत तूं वायटाक पाठ करतले. वायटाक तूं इलें दिवचो न्ही. वायट तुजे थंय पळोवंकच मेळचें ना. वायट म्हणल्यार तूं कांटाळटले. मुखार ऐका, मुनियो मुखांत वचोन 8 आनी 13 वळ ऐका. प्रोव्हर्ब्स 8:13. सर्वेस्पराची भिरांत जाणवायेचो आरंभ आनी जाणवाय तुजे भितर येतस संपूर्ण तूं वायटाक पाठ करतले. मुनियो मुखांत वचोन 8:13 वळ. सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार सर्वेस्पराची भिरांत म्हणल्यार वायटाचो द्वेष. वायटाचो तूं द्वेष करतलोय. गर्व आनी हंकार. गर्व आनी हंकार. खोटी चाल आनी पटकिरें तोंड. खोटी चाल या पटकिरें तोंड हांचो हांव द्वेष करता. हांचो हांव द्वेष करता. म्हणजे देवाच्या भिरांतीन जीवन कोणत्या नितळ निर्मळ आनी पवित्र जाणवायेन भरला तो मनीस उपरांत अशें जियेता. कित्याक तो न्हय जियेता, ती जाणवाय ताका सोलून व्हरता उपरांत. काल फादर जेरीन दिल्ली शिकोवन तुम्ही ऐका लागी रातची जीबे विशयान न्ही. जीब जावन आसा उजो. तातूंत ताणी सांगला 2 जिबांचो मनीस. वय की न्हय? 2 जिबांचो मनीस ताका सर्वेस्पर देव खांटाळटा म्हणून काल हांवें शिकोवन ती आयकल्या. देखून तस जाल्यार तुज्या थंय पळोवंक मेळचें ना. मागीर सत न्हीद आनी प्रामाणीकपण सोडल्यार तुजें थंय कितेंच मेळचें ना. आणि कोण असल्या देवात जोडून घेतलेल्या जाणवाया प्रमाणे जियेतात तसले मनशा मात्र या संसारात शनी म्हणता देवाचे उतर. तसली मनशा मात्र बुद्धवंत. मुखार ऐका कीर्तनांचो बुक वचून 111 10 वळ ऐका. Psalm 111:10. असल्या पवित्र जाणवाया प्रमाणे देवाच्या विनंतीन भरून असल्या जाणवाया भरून कोण जियेतात ती मनशा मात्र शाणी म्हणता देवाचे उतर. सर्वेस्पराची भिरांत. सर्वेस्पराची भिरांत जाणवायेचे मूळ. जाणवायेचे मूळ. तिचे प्रमाणे जियेता. आणि कोण तिचे प्रमाणे जियेता ती शाणी. ती शाणी. शाणी म्हणल्यार कोण? आम्ही सांगा नाही बहुत शाणा आहे म्हणून न्ही. बुद्धवंत. प्रेज द लॉर्ड. जाणवायानं भरलेलो. आणि ही जाणवाय कोण दिता? कोण दिता? ऐका जुवांचो वांजेला वस्वर 3:30-4 ऐका. ही नितळ निर्मळ आणि पवित्र जाणवाय तुका कोण दिता? खंय जावन येता? कसो तूं भरताय? जाका देवान धाडला. जॉन 3:34 वय. जाका देवान धाडला तो देवाची उतरां उलयता. तो कोणाक उलयता? सारकें हें जाणा जाय. कोणाक देवान धाडला तो देवा विशयांत मात्र उलयता. कारण कितें? देव ताका पवित्रात्मा दिताना. ताका पवित्रात्मा सर्गार्थावन दिताना. माप मेजाप नासतना दिता. माप आनी मेजाप नासतना दिता. वय गी न्ही वय. एकेका मनशांक तुमी पळयतात जाल्यार तुमी विस्मीत पावतात, अज्जा पावतात. ओ कसो उलयता, ह्यो खंय जावन उलयता, कशें येता न्ही. हांव हरिएका सनवरा रेतीर जाल्या उपरांत हांव फोन करता शांतीक म्हज्या बायलेक. कशी जाली रेतीर आज? रेतीर बरी जाल्ली. कसो जालो शर्मा? कोणाचो आसलो? ओहो कितें उलयतात, कितें भाव देवाचे उतर दितात. आनी आमच्या पाद्र्या भविश्यांत तूं सांगचें नाका. खंय जावन सांगता तो एक हप्त्या भितर अशें खंय जावन येता ताका. कितें देवान ताका जाणवायेन भरला पाद्र्या भविश्यांत ताणें सांगचें म्हाका. आनी आमचो भाव विक्रम ह्या वॉस्टीन कितें देवाचे उतर दितात, कितें ते उलयतात. म्हाका एक 2 मिनटां साक्ष दिया म्हणल्यार बेन दिसता. खंय जावन आयला ही जाणवाय? खंय जावन आयला हो पवित्रात्मा? कोणें दिला तो धैर्याचो आत्मो न्ही. देव दिताना माप मेजाप नासतना दिता. देवाक तुवें देवाची भिरांतीन तूं जियेलाय, देवाची तुवें खुशी केलाय, खरी एक संतोष तूं देवा थंय सोदताय देखून देव ताचो बळवंत आत्मो, तो सहायक, तो मजतदार, तो पवित्र आत्मा तुका दितलो. आणि उपरांत तुझे तोंड, तुझे डोळे, तुझे कान, तुझे पाय तुझ्या मर्जेन नाही त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन चलतले. देखून हर एका वायटाक तूं पाठ करताय. वायट उतर तुझ्या तोंडांतले नेमचे ना. वायट तूं दोळ्यांतल्यान पळोवचो नाही. वायट खबर तूं साडया खबरांक कान दिवचो नाही. या वायट अशुद्ध जाग्याक तूं वेसो नाही. ही जावन आसा जाणवाय देवा थावन मेळची. कोणाक नाका ही सांगा पळया तुमी. तुमकां नाका दिसता की जाणवाय? लेखमित ना विस्मित जाणवाय म्हणता. परतान एका कीर्तनाचो बुक वचर 130 आनी 9 6 वळ. Psalm 139:6. विस्मित जाणवाय. असली विस्मित जाणवाय. असली विस्मित जाणवाय म्हज्या गिन्याना भायर. म्हज्या गिन्याना भायर. तितली उंच की म्हज्यान ती आटापूंक जायना. म्हज्यान ती आटापूंकच साध्य ना. ताचो अर्थ कितें तुमी जाणात की संवसारांत तुमी कितलेय शिका, डिग्र्यो करा या कितेंय करा, ही जाणवाय तुमच्यान जोडूंक साध्य आसा की? आसा की?
ही जणवाय जोडूंक साध्य ना. फादर जेरीन जायत्या फावटी सांगलेले हांवें आयकला, ही जणवाय मेळना. कसल्यो डिग्र्यो करा, कितलेंय शिका, कित्याक ते आमच्या गिन्याना भायर, ह्या संवसारा भायर आसा ती देवातून मात्र आमकां मेळची. तर ही जाणवाय आमकां कसल्या वरवीं मेळटा? फकत आनी फकत देवाच्या भिरांती वरवीं. पाटये बाये सिराकाचो बुकावसर एक 14 पत्तन पाटये, सिर्फ आनी सिर्फ खाली देवाच्या भिरांती वरवीं देवाची खुशी करणं, देवा थंय संतोष सोदल्यार मात्र ही हांवें तुवें जोडून घेवया. सर्वेस्पराची भिरांत, सर्वेस्पराची भिरांत, जाणवायेचो आराम, जाणवायेचो आरंभ. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या विशयान तुमकां सांगचें जाल्यार म्हजें तें जाणवायेचो आरंभ जालो 30 आनी 5 वर्सांनी. तुमी चिंतूंक पुरो वयतलो वेळ कित्याक वय. 30 आनी 5 वर्सां पर्यंत हांव म्हज्याच मर्जेन, म्हज्याच इच्छेन, म्हज्याच कुडीच्यो ओटण्यो दादोशी करच्या खातीर मात्र हांव जियेव नासलो. म्हजें तें जाणवायेचो आरंभ जावंक नासलो. कारण कितें? देवाची भिरांत म्हाका नासलेली, देवाची वळख म्हाका नासलेली, देवाची खरी जाणवाय म्हाका नासलेली. आनी क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे कितें जावंक आसा पळया तें सगळें म्हजें तें जाल्लें. पवित्र स्नान म्हाका मेळिल्लें, कुंभार मेळिल्लो, क्रीज मेळिल्लो, हांगा वरें की म्हजो लग्नाचो सक्रामेंती संपल्लो, म्हज्या बायली येवन जाल्ले म्हज्या जिवितांत. पूण 30 आनी 5 वर्सां उपरांत फादर जेरी मुखांतर त्या 5 दिसांच्या रितीरींत निजाय की सकाळी तावन सांज पर्यंत ताणें दिल्ल्या त्या कुंडायेच्या देवाच्या उतरांत देव कोण, जेजू कोण म्हूण हांव जाणा जालो आनी वळखलो. आनी त्याच दीस हांवें निश्चय केलो 5व्या दिसा, आज येतोळ पर्यंत हांव जेजू म्हजे खातीर जीव नासलो, म्हजी खुशी करूंक, पूण आज तान हांव तुका जाणा जालें देखून तुजी खुशी करूंक हांव जियेतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी आज ह्या देवाचे उतर घेवन तुमकां सांगता, त्याच घडये म्हजे ते जाणवायचो आरंभ जाला, ती आज पर्यंत आसा म्हजे ते. देखूनच आज तुमी म्हाका हांगा आयकूंक पावल्यात, देखूनच तुमी म्हाका आयकतात. आज देवाची भिरांत धरण, देवाची खुशी केल्यार आमी देवाचे आसल्यार खंडीत देव आज हें उतर आयकतले. तुमकां हर एकल्याक सांगता, हांव तुजे सांगता आसा, हांव तुका ती जाणवाय दितलो खंडीत. आनी दुसऱ्या कसल्या वरवीं ती आमकां जोडून घेवंक साध्य ना. म्हणजे तें 30 आनी 5 वर्सांनी जाणवायचो आरंभ जालो. पूण कोण देवाच्या भिरांतीन जियेतात, कोण देवाची खुशी करतात, तांचे थंय ल्हान थावनूच आवयच्या गर्भांत थावनूच ताचो आरंभ जाता म्हणटा जाणवायचो. परत आयका तें उतर. सर्वेस्पराची भिरांत, जाणवायेचो आरंभ, सर्वेस्पराची भिरांत, जाणवायेचो आरंभ, आवयच्या गर्भांत, आवयच्या गर्भांत भक्ता सवें तिची सृष्टी जाल्या. भक्ता सवें, कोणा सवें तिची सृष्टी जाला? भक्तां सवें तिची सृष्टी जाल्या. थोड्यो स्त्रियो आसात आनी हांगा बसल्यांपैकी तसल्यो थोड्यो स्त्रियो आसात. थोड्यो स्त्रियो आपल्या गर्भांत भुरगें वाडटाना चडावत उलोवचें, थंय हांगा वेचचें बंद करतात. आनी कितलें जाता तितलें देवाचें उतर वाचतात, देवाचें उतर आयकतात, बायबल वाचतात आनी पवित्रतान भरलेलीं कांतारां घालून आयकतात. आनी एक गर्भस्थ स्त्री तिच्या गर्भांत भुरगें वाडटाना कितें आदारता, तो प्रभाव कोणाचेर पडटा? गर्भांत आसलेल्या त्या भुरग्याचेर पडटा. आनी तसलें भुरगें ल्हान थावनूच जाणवायेन भरता आनी वायटाक पाड करता. आनी तसलीं भुरगीं ह्या देवाच्या सेवेंत हांगा आसात. म्हाका व्हडल्यान दाखलो दिवंक जायना, पूण नांवां मात्र घेता. स्विनी, आमचे शारोन, भाऊ जिल्सन, या ऑस्टीन, या विक्रम, ब्रदर संतोष आसात गिनात. आवय बापाय खाल जावन देवाच्या भिरांतींत उरोन देवाची सेवा करन आसात गिनात. आसात असली आवय बापाय भागी. पूण आजकाल भायल्या संवसारान कितें करता तुमी बरें जाणात न्ही गे. हांवें कांय सांगायचें म्हणून ना. तुमी न्यूज पेपरां वाचतात, टीव्हीर पळयतात. 7व्या 8व्या क्लासींत शिकचीं भुरगीं आवय बापायचें उतर आयकनासतना घरा सोडून धांवतात. मात्र न्हय, 8व्या 9व्या क्लासीन इस्काल शिकोवंक गेल्ल्या भुरग्यांनी क्लासींत टॉयलेटांत भुरग्यांक जल्म दिला. आयकलात की तुमी असलो खबरो? कितले नकरे जाय, कोणा तें अशें घडटा? खंयच्या भुरग्यांक देवाची भिरांत ना तसल्यांक मात्र अशें घडटा. असल्या खंयच्या भुरग्यांनी, खंयच्या आवय बापायनी भुरग्यांक देवाची भिरांत दिवंक ना तसल्यांक मात्र असली लज बगूंक मेळटा. भुरग्यांक रजा आसा म्हणून भोंवडो घापून व्हरा, देवाची समजणी दिनाकात, असल्या वायटान ते पडतात. पूण आज देखूनच हांव म्हणटा, तुमी भागी. खंयची आवय बापाय देवाची वळख दितात, सतांत थीर करतात, जेजूक जाणा जातात, उपरांत ती भुरगीं वायटान पडतात गी ना. ती खुद्द सांगतात, मम्मी थंय वयचें नाका, मागण्यांक या. तुमकां ती मागीर वाट दाखयतात, आमकां आवय बापायक ती वाट दाखयतात.
आज देवाची भिरांत कितें म्हणलेलें जाणा जाय आमी थोडे आयकलें न्ही की सरेस्पराची भिरांत तांच्या भुरग्यांक एक बलिश्ट राखणो वय की न्ही सत जावन आसा देवाचें उतर आज आमकां हर एका आवय बापायनी तानान तान काळजांत दवरूंचें उतर जावन आसा जर तूं देवाच्या भिरांतीत आसाय तुजें भुरगें संवसारांत खंय धाड तूं तें सुरक्षीत कांयच भिरांत कावजें ताका ना तें खंय सरी वचून ती धाड ताका तूं भिये नाका देव ताच्या संगत आसा तुमकां ह्या उतरांत एक बरो धाकलो दिता ह्या उतराचो देवाची भिरांत जर आमकां आसा जाल्यार आमी कशीं आसता धाकलो दिता खंयच्या मनशाचो न्ही ह्या पवित्र बायबलांत आसा जॉबाचो एक धाकलो दिता हांव तुमकां जॉबा विशयान तुमी आयकलां न्ही की ह्या पवित्र बायबलांत ताका निर्दोशी नितीवंत प्रामाणीक मनीस म्हणला देवान कित्याक म्हटलां आयका जॉबाचो बूक अवस्वारी एक 8वी बोळ आयका जॉब 1:8 देवच म्हणटा आयका सर्वेस्परान ताका विचारलें तुवें म्हज्या सेवका जॉबाक लक्ष दिलें तुवें म्हज्या जॉबाचे चाडयो सांगून सैतान आयिल्लो आनी त्या सैतानाक आतां सरेस्पर देव सांगून आसा तुवें म्हज्या जॉबाक लक्ष दिलें की निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस तो एक निर्दोष आनी प्रामाणीक मनीस देवाक भिवन तो चलता आनी वायटाक तो पाड करता संवसारांत ताचे सारको सगळ्या संवसारांत ताचे सारको दुसरो कोणूच मनीस इतल्या करोड लोकांना देवान पळोवंक ना म्हणटा कारण कितें आता मुखार आयका जॉबान ताच्या कुडींच्या विश्वांचेर एक करार केल्लो तो कसलो करार म्हण मुखार आयका त्याच जॉबाच्या बुकांत अवस्वर 30 आनी 1 पयली ओळ आयका जॉब 31:1 आयका कित्याक एके अंकवारीचेर हांव दिश्ट लावचो ना म्हणून हांवें म्हज्या दोळ्यां कडेन एक करार केल्लो म्हज्या दोळ्यां कडेन एक करार केल्लो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पळय न्ही सरेस्पर देव म्हणटा ताज्या तसलो मनीस सगळ्या संवसारांत ना कारण कितें जॉब म्हज्या बरी 30 आनी 5 वर्सांनी जाणवायेन भरिल्लो न्हय तो आवयच्या गर्भांत आसतनाच जाणवायेन भरिल्लो आनी ल्हान भुरगो आसतनाच ताणें ताच्या दोळ्यांत एक करार केल्लो एक अंकवार स्त्रियेचेर हांव केदींच नदर लावचो ना दोळ्यांचेर करार केल्लो ताचो अर्थ कितें हाताचेर कित्याक करूं ना पांयाचेर कित्याक करूं ना माथ्याचेर कित्याक करूं ना ताणें जेजून सांगलेलें उतर तुम्ही जाणान जाल्यार जेजून सांगला न्ही की जर तुजे दोळे उजवाडांत आसात तर तुजी सगळी कूड उजवाडांत आसा ती परजळटा देखून दोळ्यांचेर ताणें करार केल्याचो अर्थ कितें कान दोळे जीब वांट हात पाय काळजा मन अंतस्करणां पूर आयली तातूंत सगळ्या कुडीचेर तो ताचो करार आसलो देवान बेश्टें सांगलें की तो म्हज्या भिरांतीन जियेता म्हणून बेश्टें सांगूंक ना सगळ्या संवसारांत ताका ताजे तसलो मनीस मेळोंक ना म्हणल्यार ताजे थंय कांय म्हणलें आसा जे न्ही की आमच्या विशयान कितें सांगलेलें आसा की आमच्या नांवांकार सांगलां की एंड्रू देवाच्या भिरांतीन जियेता म्हणून कित्याक सांगो ना आज स्वता जाणा जाया तुमी पूण जॉबाच्या काळार आनी आतांचो काळा विशयान हांवें तुमकां सांगचें जाल्यार आतां आसलें तितलें वायट जॉबाच्या काळार आसलें की आतां कितें तें व्हॉट्सअप फेसबूक इंटरनेट आनी काले जॉबाच्या काळार आसलें की आतां मनशान पातकांत पडचो संदर्भ मस्त चड पयलें उणें आसलो कांय नाका तुमी एक 20-30 वर्सां फाटीं वचा आमची मालगडी कितल्या सादींबळी वयगी न्ही खालती मनशां वयगी न्ही पूण आतांच्या ल्हान भुरगींच तुमी पळया तांची उतरां पळया तांची जाणवाय पळया आज हांगा आसलेल्या नेणट्या भुरग्यानो तरणाट्यानो जावं म्हालगड्यानो कितल्या जाणांनी तुमी ह्या दोळ्यांत करार केला जॉबा बरी वायट हांव पळोवचो ना वायट हांव उलोवचो ना वायट हांव आयकोवचो ना काळजा मन अंतस्करां नितळ दवरतलो कितल्या जाणांनी केला हे व्हॉट्सअप या फेसबूक या इंटरनेटांत बरें पाड सगळें आसा न्ही की धाकल्या खातीर हांव तुमकां सांगता हांगा शनिवारा जावची हर एक शिकवण मिसाचें बलिदान ह्या तुमी सगळ्यांनी दिवचें साक्षां वेबसायटीर आयकता युट्यूबांत आयकता आता युट्यूबांत खाली देवाचें उदार मात्र आसा की तुमी पळयली जाणान न्ही सगळ्या संवसारांतल्यान बरें वायट पळोवंक तूं आसा पूण तें उक्तें करच्या पयलें म्हज्या दोळ्या लागीं हांवें करार करी जे देवाचें उतर सोडून दुसरें खंयचेंच हांव पळोवचो ना कितल्या जाणांनी तुमी केला करूं नातलेलें आज करा तुमच्या दोळ्या लागीं ह्यो करार करा ही जावन आसा देवाची भिरांत मोगाच्या भावानो भयणानो कितें तुका संबंध पडला देवा तें मात्र हांव पळयता कितें तुका बरें लागता तें मात्र हांव आयकता कसले जागे तुका पसंद आसा थंय मात्र हांव वेता कसली उतरां तुका मानवता ती मात्र हांव म्हज्या जिबेंत उलयता कितल्या जाणांनी हो करार केला
आज आमची भुरगीं आमकां सांगतात लॅपटॉप जाय, मोबायल जाय, म्हाका तें जाय, म्हाका हें जाय, आनी तुमी सांगल्या बरें दितात की. म्हजे दुवा सांग अनिश 8वी क्लास शिकता, ताणें म्हाका सांगलें डॅडी म्हाका मोबायल जाय, म्हाका लॅपटॉप जाय. ना, हांव तुजो बापी, हांव जाणा तुका केदाळा दिजे म्हणून, वय की नाही. हांव तुजो बापी, म्हाका 47 वर्सां चलतात, आजून एक म्हजे लागीं मोबायल ना लॅपटॉप ना आसा की, तर तुका इतल्या ल्हानपणान हांव दिता की. हांव जाणा तुका केदाळा दिजे म्हणून. आज तुम्ही हर एक आवय बापायनी यांची उदार सांगायची, तुम्ही जाणा जायची तांकां केदाळा कितें जायची. तांणी तांच्या दोळ्यांत कानात वो करार करीची. आतां म्हाका वायटाची संपूर्ण वळख जाला आनी वायटाक हांव पाठ करत जिवंक शकता म्हणच्या बरी तुमची भुरगीं जालां तर केदाळा दिया. आनी आतां आमी दिता जाल्यार आमी खुद्द तांकां वायटांत घालता, वय की नाही. आमीच तांची वाट चुकयता, आवय बापायच आमी भुरग्यांची वाट चुकयता. आज जॉबा मुखांतर स्वता जाणा जाया जॉबान कित्याक ती भिरांत धरली. आजकालचो संसार कितली आमी भिरांत जाता तितली आमकां उणेंच जावन आसा. हर एका घडी आमी वायटान पडचो संदर्भ आसा. देंवचार राखोन आसा कोणाक ओडचें आनी पासांत घालचें म्हणून. आज जॉबाक देवान सांगलें तो म्हज्या भिरांतीन जियेला, सगळ्या संवसारांत ताचे सारको मनीस ना. जर आमची भुरगीं असलें जिवीत जियेतली जाल्यार दुसरी एक दीस खंडी सांगतली त्या एंड्रूच्या दुवे बरी दुसरे तूं खंयचेय ना सांगतलें की ना. ह्या बहिणीच्या ताच्या पुता बरी दुसरो पूत ना. देवाची भिरांत आमकां असलें जाणवायेन भरलेलें बरें मनशाक मानवचें, देवाक मानवचें जिवितान दिता. कित्याक जॉबान वायट पळोवंक ना म्हणून एक करार केल्लो, दुसऱ्याच्या स्त्रियेक आंकवारीक पळयना करार केलो. कित्याक तो ल्हान तावनचो जाणो आसलो. देवाची भिरांत हांवें धरल्यार म्हाका जाणवाय मेळटा आनी संपूर्ण वायटाक हांवें पाठ केल्यार म्हाका समजून मेळटा आमचें सत जॉब जाणा आसलो. मुखार आयका त्याच बुकान अवस्वर 20 आणि 8 ओळ 20 आणि 8 ऐका. जॉब 28 वर्स 28 ऐका. ताणे मनशाक म्हळें देवाक भियेवन चल हिस्स जाणवाय आनी हिच्च जाणवाय वायटांतल्यान पयस राव हिस्स समजोणी. आज आमच्या लहान भुरग्यांनी कसो जॉब हे सत जाणा जाल्लो पळय. आज लहान भुरगीं आसतनाच तांच्या कानांत आमी घालीची. जर तूं देवाच्या भिरांतीन जियेताय तुका ही जाणवाय मेळटा. जर तूं वायटाक पाठ करताय, वायट तूं पळयनाय तर तुका ही समजोणी मेळटा आनी मुखार तूं बरें जातलें. देव तुजेर आशिर्वाद घालतलो. आज आमच्या भुरग्यांक हांगा आपोवन आनी देवाचे उदक आनी आयकल्यार मात्र मोगाच्या भावानो भयणान आमच्या भुरग्यांक कळटा. देवा लागीं हाडल्यार मात्र ती देवाक जाणा जाता, देवाच्या भिरांतीन भरतात. आनी आवय बापायचें आमचें तें काम जावन आसा भुरग्यांक देवाच्या भिरांतीन भरचें. कित्याक हर एका भुरग्याच्या तुमच्या भुरग्याच्या आत्म्याचे लॅक कोणें दिवंक आसा? आमीच दिवंक आसा. म्हज्या भुरग्याच्या लॅक आत्म्याचे लॅक हांवें दिवंक आसा. देखून हांव ताका जोर करता, मारचो वेळ आयल्यार मारता आनी कितें करचो वेळ आयल्यार करता. कित्याक ताच्या आत्म्याच्या बाच्या पासत आज तुम्ही हर एकली आवय बापाय करतात जाल्यार तुमच्या भुरग्याचो आत्मो तुम्ही बाचाव करतात. जेजू लागे तो हाडच्या पासत. कालच फादर जेरीन सांगलें ल्हान आसतना बाळ व्हड जाल्यार मागीर बाळ न्हय संवसारांत वयचो संदर्भ आसता भुरग्यांनी. त्या दाळा आमी घट्ट रावचे आवय बापायनी. म्हज्या दुवेक हांवें सांगलां जर तूं देवाच्या भिरांतीन न्हय हांव तुजें इस्काल बंद करता. इस्कालाक धाडीन 8व्या क्लासूच तुजी बंद म्हणलां हांवें. फादर जेरीक हांवें सांगलां कित्याक हांव देवाच्या भिरांतीन आसतना म्हज्या भुरग्यांक जियेना जाल्यार तुमी कितें म्हणटात म्हाका? वय की न्हय? वय आज हांगासरल्या हर एका भुरग्याक हांव सांगता म्हज्या भुरग्याक म्हणून न्हय तुमी हर एकली म्हाका भुरगींच. आनी देवा मुखार आमी सगळे भुरगीं. देखून देवाचें उतर सांगता. देवाच्या भिरांतीन कोण ना तो वायटाक पडटा, ह्या संवसाराच्या पासान पडटा, देवचाराच्या हातान तो पडटा. आज जबान जाणा जालें हें सत आमी आवय बापायनी आमच्या भुरग्यांनी जाणा जायची, खंडीत आमी जाणा जायची. आनी असल्या देवाच्या भिरांतींत आमी जियेतना आमी खंडीत भियेवची गरज ना म्हणटा देव. कित्याक तुज्या हर एका वाटांनी तुका रातच्याक हांव म्हज्या दुतांक धाडटा म्हणटा देव. मुखार आयका किर्तनाचो बूक अवसर 90 आणि 11 वळायका. साम 91 वर्स 11. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका रातच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. प्रेज द लॉर्ड. तूं देवाच्या भिरांतींत आसाय आनी तुज्या कुटामी तुवें देवाच्या भिरांतीन वाडयलाय. देवाची खुशे खातीर तुजें कुटाम आसा जाल्यार देव आज तुका हें उतर सांगता. हांवें मागणें सुरू करच्या देवाचें उतर सुरू करच्या पयलीं ल्हानशें मागणें केलें तुमी आयकलें न्ही गी. तुजो भोव पवित्र सर्ग उक्तो कर आनी धाड तुज्या सगळ्या सर्गींची फौज, देवदूतांची फौज, रफायल, गब्रियल, सामिंगेल, तुजे रक्षक दूत, राखण बडवे, आन बडवे जतन घेवचे देवदूत आनी मार्गदर्शन दिवचो तो पवित्र आत्मो म्हजे थंय आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी देवाक.
रक्षण, भद्र रक्षण हे देव तुका आनी म्हाका आज दिता म्हणटा. जर आमी ताज्या भिरांतींत आसाव जाल्यार. देखून ह्या संवसारांत कसले मारेकार पिडा येवं दी, एक्सिडेंटां जावं दीत, ह्या बॉम्ब घालून दीत, ह्या कितेंय जावं दी, आमकां बी आसा की ना. देव सांगता तुमी भिवची गरज ना. मात्र नाही, संवसारांत खंय गेल्यार तुमकां कोणूच दुस्मान ना म्हणटा देव. खंय गेल्यार कोणूच दुस्मान ना, तुज्या विरोध कोणूच रावंक शकना म्हणटा देव. मुखार ऐका, द्वितीय नियम अवस्वर 20 आणि 8 7वी ओळ ऐका. डेट्रोनॉमी 28:7. कोणाकच तुवें भिवची गरज ना, कित्याक कोणीय दुस्मान तुज्या मुखार रावना. द्वितीय नियम अवस्वर 20 आणि 8 7वी ओळ ऐका. तुझे विरोध उठलेल्या तुझ्या दुस्मानांक सर्वेस्पर सलवितलो आणि तांकां तुझ्या अधीन करतलो. आणि तांकां कोणाच्या अधीन करतलो? आमच्या अधीन करतलो. कोण आमचे खबरो करतात, आमचेर मोसर करतात, या कोण आमकां पळोवन जळतात, निंदा करतात, त्या सगळ्यांक देव म्हणटा तांकां हांव तुज्या अधीन करतलो. तुज्या सकयल ते आसतली. देवाक भिरांत दाखयल्यार ताज्या फाटल्यान आशिर्वादां कितली आसात ती आमी पयलीं जाणा जायची. बश्टे न्हय. आमी भुरग्यांक सांगना की तूं हांवें सांगलें उतर आयकल्यार हांव तुका हाण दिता म्हणटा न्हय की. तशेंच देव, जर तूं म्हाका आयकताय तुका कितें जाय तें विचार हांव दिता. आनी हे म्हज्या मागण्यान हांवें पळयलां. हांव कितें मागतां म्हज्या खातीर न्हय, म्हणजे देवाक संबंध पडलेले मागणें हांव कितें करता तें म्हाका आयकूंक मेळटा, तें म्हाका पळोवंक मेळटा. कुठलें प्रेज द लॉर्ड. कित्याक हांवें ताका उतर दिला, हांव तुज्या भिरांतीन जियेत, हांव तुजी खुशी करता. देखून तुवें हांवें मागलें तुवें म्हाका दिजेच. आनी कोण दिना दितलो. म्हजी आवय मेला, बापाय मेला, कोण दिना. कोणें दिवचें म्हाका? ताणेंच दिवची. हांवें लढाई करची ताच्या लागीं, मागचेंय ताच्या लागीं. कालच्या शिकवणांत हांवें सांगलें दावीद राया बरी, ताणें मागचेंय ताच्या लागीं, स्तुती करचीय ताच्या लागीं, झगडतलोय ताच्या लागीं, कांय जाय जाल्यार मागतलोय ताच्या लागीं. कित्याक तो सांगता तुमचो म्हाजो संबंदी, तुमचो म्हाजो दायज, आनी कोण आसा म्हाका. तशें आमी त्या हटार पडाची. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कोणाक आमी भिवची गरज आसा की? कोणी दुस्मान आसा की? इसाया प्रवादीचो बूक अवसर 40 आणि 12वी ओळ ऐका. इसाया 41:12. कोणच आमच्या दुस्मानान, कोणच आमच्या मुखार रावंक शकनात. तुझे विरोध रावलेल्यांक तूं सोंशी जाल्यार ते तुका मेळचे नात. तुजे कडेन झुजतात तुझ्या कडेन दुसतात ते नंच जातले. कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजो हात धरता. पुरो बाया 7वी ओळ जाली मो वय. पाद्र्याबान एका शिकवण्यान सांगला ते 7 एक वाटान आयिल्ले 7 वाटांनी म्हणले ओट्टू पयले येताना ओट्टू येतले, सांगता येतले, मागीर ते तुका पळोवंक मेळचे ना. कित्याक देवाच्या भिरांतीन जर तुका आसा जाल्यार तुका पळयतना ते भियेतले, तुज्या लागीं येवंक ते भियेतले, तुका तुज्या विशयान उलोवंक ते भियेतले. कित्याक देवाचो तसलो बलिश्ठ राखणो आनी आधार तुका आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. या तुज्या भुरग्या विशयान तुवें भिवची गरज ना. आजकाल संवसारांत इतली पिडा शिडा आसा न्ही की वकात नातल्यो पिडा आसात, या एक्सिडेंटां जातात, तुवें भिवची गरज ना. मुखार ऐका मुनियो बुकांत अवस्वर 10 ओळ 20 आणि 7 ऐका. प्रोव्हर्ब्स 10:27 ऐका. कितें म्हणटा देव? सर्वेस्पराची भिरांत लांब आऊक दिता. नश्ट्यांची वर्सां मोठी जातली. कितें जातली? पळयार आजकाल एक्सिडेंटां जातात रोडार न्ही, आमी चुरचुरता बा इतलेशे भुरगे वडतना मेले म्हणून, पूण ताच्या फाटल्यान कितें सत आसा तें आमी नेणाव. हांगा देवाचें उतर सांगता जर तूं म्हज्या भिरांतीत आसाय तुका लांब आऊक दिता. तुजें एक हाड मोडचें ना. कसलीच मारेकार पिडा, कॅन्सर, एड्स, ब्रेन ट्युमर, कसलीच मारेकार एक्सिडेंट, विघ्न, अनवरां तुजेर येवची नात म्हणटा देव. कित्याक ताणें सांगलां लांब आऊक दिता म्हणून. पण मनशान सांगलां गी, डॉक्टरान सांगलां गी, डॉक्टरान सांगलें कोणी उरोवनात. असली देवाची भिरांत बलिश्ठ राखणो म्हळ्यार आमच्या भुरग्यांक कशी, आमच्या आवय बापायक, आमच्या भाऊ भयण्यांक कसलीच भिरांत धरची तुवें गरज ना. ताचें बस येवना, ह्या इस्कलांतान येवना, भिये नाका. ताणें सांगलां ताका लांब आऊक दिता. 80, 90 या 100 वर्सां ताका कांयच जावचें ना. कालच म्हज्या बायलान साक्ष दिला विनवण्याच्या मागण्यांत. 8-9 वर्सां आमी दाक्तेराक पळोवना, दाक्तेराची बसतना कसलीच पिडा शिडा आमकां ना म्हणून.
हें फोटी सांगलां गी ना सत एकच एक कारण म्हणटा न्ही ताप शेडवर एक आमकां ना तो सोलो देवाचो राखणो देवान सांगलां हांव राखता ते राखता आज आमकां त्या देवाच्या उतरांचेर आसतली दृढ आनी खरी पातयणी जाता आमी धैर्यादीक जाता भियांत भायर येता आनी देवाचो आदार आमकां आसता मात्र न्ही आमी उतर प्रायक पावलां भिवचे नाका 80-90 वर्सां वरें जी येतना तें भियेना मुखार ऐका सिराकाचो बुक वाचता 20:5 6 बोळ ऐका सिराक 25:6 तुज्या ल्हान भावकाच्या प्रायारी तुवें भिवची गरज ना सिराकाचो बुक वाचता 20:5 6 बोळ ऐका भरपूर अनुभव म्हाताऱ्यांक मुकुट भरपूर अनुभव कोणाचो मुकुट म्हाताऱ्यांक मुकुट म्हाताऱ्यांक मुकुट पळय न्ही तूं भरपूर अनुभवान म्हणल्यार संपूर्ण जाणवायन भरून तूं त्या दाडा आसतलोय आतां हांव मांद्रेर पडला म्हज्या पांयांक बळ ना म्हाका कोण पळयतात म्हाका भुरगीं कितें करतात तेंय तुवें भिवचें नाका म्हणटा देव तुमी तुमच्या माथ्यार त्या दाड्याक मुकुट कोण घालता न्ही राय घालता न्ही तसलो मुकुट घेवन तुमी आसतलात म्हळ्यार तुमच्या लागीं त्या वेळार कितें गरज आसा जाय तें सगळें देव तुमकां बंदोबस्त करून दवरता आमी भिवची गरज ना आज असली देवाची आशिर्वादां बेसावां कोणाक नाकात सांगा म्हाका एकच एक उतार हांवें सांगचें देवाच्या भिरांतीन जियेया हें सगळें आमचें जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कित्याक हांव सांगना कोणें सांगलां हें देवान सांगलां म्हजी भिरांत धर तुका कितें जाय तें विचार मागीर पळय हांव दितां की दिना तूं केदार निराशी जावचो नाय या जावचें नाय आनी हें जिवीत आतां संवसारांतलें जिवीत कितलीं वर्सां 70-80 चुकल्यार 90 न्ही थोडी आसात 100-120 जाली जायना तांणी पुरा पूण ताज्या उपरांत भिवची गरज ना म्हणटा जेव जर तूं म्हज्या भिरांतींत आसाय जाल्यार मुखार एका मुनियो बुकांत अवस्वर 22 आनी 34 बोळ वाच बाय मुनियो बुकांत अवस्वर 22 आनी 34 बोळ वाच कळतेपणाचे आणि देवभिरांतीचे इनाम ग्रेसकाय मान आणि जिवीत कळतेपणाचे आणि देवाच्या भिरांतीचे इनाम जावन आसा कितें ग्रेस्त काय मान आणि जिवीत हें उतार घट्ट धराच देवाची भिरांत आमी दाखयतना देव तुका ह्या संवसारांत ग्रेस्त काय दितलो तूं खंय गेल्यार तें सुफल जातलें तुजी भुरगीं खंय गेल्यार बलिश्ट जातलीं धन दौलत तुज्या घरांत बरोवन आसतली मात्र न्ही तुका पळयलीं सगळीं कितें करताले मान ओ मनीस गी देवाच्या भिरांतीचो पळय दुसऱ्यांत हांव न्ही तो तुका मान दिवयतलो मात्र न्ही हें 90-80 या 114 वर्सां काबार जाल्यार उपरांत सस्तीक जिवीत देवाच्या राजांत जियोवचे हक्कय तुका आनी म्हाका तो दिता म्हणटा न्ही गी पळय न्ही गी हें जिवीत काबार जाल्यार भियांची गरज आसा गी आमी आजकाल कितें करता खाली 2 दीस 4 दीस जिवोवचे भशेन मात्र चिंता सस्तीक जिविता भशेन आमी चिंतिना जायतीं जाणां 4 दिसांचो संतोश आमी सोदता एक पटी हांव थंय मेळ्ळ्यार पुरो एक पटी गेल्यार पुरो पूत घर बांदते आसा एक पटी म्हजो पांय भितर दवरल्यार पुरो सून गुरवार आसा भुरग्याचे मुस्कार पळयल्यार पुरो मागीर म्हाका आपय देवा पूण ह्या सस्तीक जिविता भशेन कोण चिंतून आसात आमच्यो जायत्यांच्यो आशा ह्योच एक पोटी म्हणल्यार एक वार्स म्हाका दवरी दुबय म्हज्या नात आसा तेजे मुस्कार पळयल्यार पुरो तें येयल्यार पुरो मागीर म्हाका आपय पूण देव सांगता तुमी 4 दिसां खातीर न्ही सस्तीक जिविताक आसून रावा आनी त्या खातीर आमकां गरज कितें देवाची भिरांत तर आज मोगाच्या भावानो भयणानो आमी देवाक सांगया देवाच्या भिरांतीन आमी तुज्या भिरांतीन जिवच्या खातीर तो पवित्र आत्मा तूं आमकां दी आनी हर एका घडये आमी तुज्या सक्त्यान भरोवन जाणवायन भरोवन संवसारांतल्या सर्व वायटाक जशें जॉबान पाठ केला तुज्या सेवकांनी पाठ केला या जेजून या शिसांनी पाठ केला तशें आमी पाठ करून जिवंक तुजी कृपा त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर तुवें दिता म्हणलाय ते आमकां हर एकल्याक दी म्हणून तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमी मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.